हांव एंथनी डिसिल्वा फ्रॉम आसोल नांबेली. आयज म्हाका भरपूर खुशालकाय भोगता, कित्याक म्हाका लायन्स क्लब ऑफ मारगांव सहेली ग्रुपान म्हाका ही एक संदी दिली तेंच्या वावरान हातबोट घालपाक. ह्या ग्रुपाक जावं सहेली ग्रुप म्हणून पळय आसा मडगांवचो लायन्स क्लब ऑफ मारगांव, हेमी एक पिक्चर हाडला आनी हे सगळे तेमी करतात ते सगळे बरेपणाक लागून. They are doing it for the society. आख्ख्या संवसाराक लायन्स क्लब तर शिंपडलेले आसाच, इंडियेक शिंपडले, गोंयाक शिंपडले, जाल्यार मडगांवच्या शारांत आमच्यो जायत्यो गोंयकार बायलो एकठांय जावन हें पिक्चर हाडलां. हें पिक्चर जातलें ऑक्टोबराचे 2 तारखेर 2023. टायमींग आसतलो 5 वरांचेर. व्हेन्यू स्थान आसतलें एमसीसी क्लब मारगांव. सगळे कडेन आनीक एक पावटी हात जोडून मागतलो, जाता तितल्या लोकांनी एक तरी तिकेट काडून हें सिंड्राला पिक्चर पळोवचें आनी लायन्स क्लब ऑफ मारगांव सहेली ग्रुपाक तुमचे हात बोट घालून तांकां आदार दिवचो. देव बरें करूं. Thank you very much.